Welcome back. Marmugao Municipality is currently facing acute financial crunch. Councillors are aggrieved as developmental funds sanctioned by the government are not received yet. Moreover, there are recovery arrears. Many establishments and entrepreneurs haven't paid the rent. Watch report. चड करून डेवलपमेंटाक पळय गव्हर्मेंटान सँक्शन केले ते आयज पासून येवंक ना. आनीक दुसरें म्हणल्यार आमच्या रेंटाक लागून प्रॉब्लम जाता. रेंट इशू जो पेंडींग आहा for the last so many years, तो आमी DMA कडेन घातलेलो आहा. Now it is gone for the legal advice. So till the legal adviser says something about it, we cannot actually collect the rent which we are suppose to. खुबशे कावन्सिलर अशे आसा की तांकां खबर ना मुन्सिपालिटी म्हणजे कितें ती आनी मुन्सिपालिटीक आमी कसो इन्कम हाडूंक जाय हें खबर ना. लोकांनी जिखून हाडलें, येयलें जिखून आनी कामां कांय जायना. गव्हर्मेंटाचो पळय 60% अशें आसा की आमकां आमचो फंड आसा, 40% आमकां गव्हर्मेंटा कडसून येवपाक जाय, तो सुद्दां वेवस्थीत आमकां कलेक्शन जायना. आमचो 60% आसा तो 40 न्हू 30% कलेक्शन जायना जाल्यार कशें जातलें? Chairperson of Murgaon claims that the links of some councillors with the entrepreneurs affects rent recovery. आमी तांकां ऑलरेडी इश्यू केल्ले आसा की बिलां इश्यू केल्ली आसा. नेक्स्ट आमी तांकां डिमांड नोटीस धाडलेली आसा आनी लास्ट सपोज ते करूंक पळयना जाल्यार आमी तांकां वॉरंट इश्यू धाडपाचें चालू केल्लें आसा. आनी आमी अशें करून आमी रिकवरी ऑलमोस्ट आमची चालू आसा. नाल्यार आमी ते घेवन येयले की आमकां चिंतचें पडटा बाबा तांकां कितें करचें अशें तें. Reporter Dishant Parab for Prudent. And before we end our bulletin, a look at other events in the state. Meritorious students of 10th and 12th were felicitated at the program organized by North Goa Zilla Panchayat members. Art and Culture Minister Dayanand Mandrekar felicitated the students. Mandrekar said ZP members should get the developmental funds for their constituencies. जिल्हा पंचायतीक जर पहिले घट करतले जाल्यार ताका मॅक्सिमम पयशे दिवपाची गरज आहा. A foundation stone has been laid for a construction of the mini hall in the existing market complex in Nasnoda. Also, an overhead access for panchayat building has been planned. हो long pending issue आसलो. लास्ट गव्हर्मेंटान ते रिजेक्ट केल्लो, खटपट केलो करपाक पूण जालें ना. पूण ह्या फावटी आमचो सरपंच बाब लक्ष्मीकांत केरकर अप्रोच जायना फुडें आमचो honourable minister for RDA mister Laxman Parsekar तांच्यांनी तबेतूर कितें सगळें प्रोसिजर कंप्लीट करून आयज तांच्यांनी आमची फायल क्लियर करून आयज आमी आयज उद्घाटन केल्लें आसा. धाकटे धाकटे प्रोग्राम आसतले ते हांगा करूंक मेळटले बिंदास तशें. आनी वयल्यान हांगासली रेटूय रिजनेबल आसा, सो लोकांक जितले म्हारगाय जी परवडना तितले ते हांगा तेंच्यान सोय भितर मातशें हें करूंक जाय. Goa Mahila Shakti Abhiyan held a cooking competition for ladies in Thivim. Women cooked various kinds of authentic Goan food. आदल्यांनी पळय जेवण रांदलेलें ताचो उगडास करूंक खातीर हांवें म्हाज्या बायलांक म्हणून सगल्या कॉमन बायलो हांवें जातकात पळोवंक ना, ना पार्टी पळोवंक ना, बट बायलो म्हणून एके नदरेन हांवें म्हाज्या सगल्या बायलांक आमंत्रण केल्लें आनी खरेंच ह्या लोकांनी बरे भाशेन पार्ट घेतलो आनी खूब मेहनत घालून आपणाचे कश्ट घालून तेणी बरे पैकीन जेवण तयार केलें. Bureau report, Prudent. And with this, we come to an end of the news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात Prudent. You're watching Prudent.